आमचे रुद्रेश्वराची रथयात्रा ही गोंयभर सुरू आसा। 6 तारखेक तेजी सुरवात जाल्ली आनी 27 तारखेक तेजी समाप्ती आसा। ती गोंयभर सुरू जाता। आतां नॉर्थाक आसा आनी आज तारीख 15, फाल्यां 16 तारखेक ती मार्मुगांव आसतली। मार्मुगांव साकून 17 तारखेक ती सासची। Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. मडगांव येतली। सो मडगांव येतना आमी मडगांवकार ताजी स्वागत करतले। आमी आल्ल्या सर्कला कडेन ती रिसीव करतले। थंयच्यान लिंगा कडेन येतले आनी थंय मोठ्या धुमधडाक्यान आमी त्या रथयात्रेचे स्वागत करतले। आमचे सगळे कार्यकर्ते भंडारी समाजाचे जावं आमकां थंयचो बंधन ना। हे रथयात्रेक मोठे संख्येन लोक उपस्थित आसतली। आमचे आमदार, माजी आमदार सगळे त्या टायमार आसतले। आमचे समाज बांधव, कावन्सिलर आसतले, चेअरपर्सन आसतलो। थंय आमचे उदकावण ह्या मान्यवरांचे हस्ते जातले। ही रथयात्रे निमतान एक उत्स्फूर्तता सगळ्या मडगांवकारांक येयल्ली आसा। सदां पेपराचेर गोंय भरती येयल्ली आसा। एक आशा आसा की भरपूर लोक हे रथयात्रेक उतराण उपस्थित रावतले। श्री रुद्रेश्वर देवाची जी आमची रथयात्रा आसा ती 17 तारखेक मडगांव फातोर्डा ह्या भागांत जातली। 17 तारखेक 10 वरांचेर आल्लीम पावतली रथयात्रा। आल्लीमच्यान आमी ती रथयात्रा रिसीव करून दामबाबा लिंगा मेरेन आमी येतले। दामबाबा लिंगा कडेन फातोर्डा हो पयलो पॉयंट आसा। दामबाबा लिंगा कडेन जाले उपरांत थंय जे मान्यवर आसतले ते सगळे रथयात्रेचे स्वागत हार घालून करतले। सुवासिनी रथयात्रेची ओवाळणी करतले आनी दामबाबाच्या देवळांत जे पुजारी आसात महेशबाब दामले हे आमच्या रथयात्रेक निमतान एक खास सांगणें दामबाबा कडेन करतले। ताजे उपरांत हो सगळो आमचो कार्यक्रम आटोपले उपरांत आमी मुरिडा नागमंदीर थंय वयता आसतना सिडी कंट्रीचो जो रोड आसा तो आमी घेतले। नागमंदिरा कडेन असोच कार्यक्रम जातलो। थंय सुवासिनी ओवाळणी करतले आनी थंयची नागरीक माता भगिनी ह्या रथाचें स्वागत करतले। ताजे उपरांत आमी त्रिमुर्तीचो सेंट एनीस घेवन त्रिमुर्तीचो रोड घेवन आमी लेफ्ट करतले बोड्डेच्यान। लेफ्ट रुटान आमी सिग्नल क्रॉस करून कुंडेश्वर टेम्पल संकटमोचन मारुती मंदिर जें आसा थंय रथाचें स्वागत जातलें। थंय अशेंच सुवासिनीच्या हस्ते ओवाळणी आनी असो कार्यक्रम आसतलो। ताजे उपरांत रथ घुगळेश्वर मंदिराक वयतलो। प्रभुदेसाय रिएलिटी सोसायटी क्रॉस करीत तशें आमी घुगळेश्वरा वयतले आनी घुगळेश्वराक थंय मोठे जेंगे परत स्वागत जातलें आनी थंय जेवणाची कार्यावळ आसतली। थंय 1-1.5 तास आमचे रेस्ट आसतली। रथ थंय थांबतलो आनी सांजे वेळा 2:30 परत रथाची सुरवात जातली। हो रथ परत सिद्धिविनायक देवळा कडेन येतलो। थंयच्यान डॉक्टर मनमोहन देसाईचें घर क्रॉस करून आमी मुंज विहारा कडेन सर्कल क्रॉस करून बायपास रोडान आमी मारुती मंदिरा कडेन येतले। मारुती मंदिरा कडेन ते मारुती नगर म्हूण आसा फुडें रायट घेतले आनी मारुती नगराच्या जे आमचे माता भगिनी सगळे नागरीक आसात हे रथाचें स्वागत करतले। थंय एक अर्द तास रावले उपरांत आमी दवर्लेच्या मेन रोडार वतले। दवर्लेच्या मेन रोडा वयल्यान आमी पावर हावस रोड घेवन फॅब्रीक ग्रावंड घेवन पंडावकपाल घेवन जागेश्वर मालबाटा जे जागेश्वर स्थान आसा त्या स्थानाचेर थंयचे सगळे माता भगिनी नागरीक सगळे थंय रथाचें स्वागत करतले। हें स्वागत जाले उपरांत जागेश्वरा कडल्यान मडगांव पिंपळकडा कडेन आमकां येवपाचें आसा। थंय पिंपळकडा कडेन आतां अशी खूब गर्दी आसतली ह्याय रोडार बी। लोकांची स्वागत करपा खातीर भोवसंख्येन लोक थंय आसतले। आमी ओल्ड पिकअप स्टँड रॉयल फूडचो रोड घेवन
तशें म्युनिसिपालिटीच्या कडल्यान क्रॉस करीत आमी पिंपळा पेडार येतले. पिंपळा पेडा कडेन सगळे स्वागत जातले, आख्ख्या मार्केटाचे लोक थंय आसतले. थंय मोठ्या प्रमाणात स्वागत जातले रथाचें. थंय सगळो कार्यक्रम आटोपले उपरांत मार्केटाक वळस घेवन रोपा आळीच्यान टर्न करीत परत आमी ओवरब्रीज घेवन कालकोंड्यार श्रीकृष्ण मंदिर आसा, ह्या श्रीकृष्ण मंदिरान आमी वयतले. थंय अशेंच जेंगे स्वागत जातलें. तें स्वागत जाले उपरांत आमचो जो शेवटचो कार्यक्रम आसा त्या दिसाचो तो शांतीनगर शांतादुर्गा मंदिर हांगा जातलो. रेल्वे स्टेशनाचो रोड घेत रावणकोणा वयलो पूल क्रॉस करीत आमी शांतीनगर वतले. थंय मोठें स्वागत जाले उपरांत सांजे भजनाचो कार्यक्रम, आरतीचो कार्यक्रम आसतलो आनी त्या दिसाची रथाची सांगता थंय जातली. ज्या वेळार रथ आमचो आल्लेम येतलो पयलो तेन्ना आमचे थंय दिंडी पथक आसतलें, मोटरसायकलीची रॅली आसतली आनी मोठें स्वागत थंय रथाचें जातलें. हो एकूण रथाचो रूट. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.